Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Goan Family Files. सो आज माझो व्लॉग बीन काडपाचो कांय प्लॅन नाशिल्लो, चित्तालें हांव आसूं म्हणून आयज, बट अकस्मात म्हाका आयज न्हू एक फ्रेंड मेळ्ळो, सॉलिड सामको टायनी क्रिएचर, जो आत्तां वयाच्याक स्कुलान पावपाक गेले न्हू. सो वयतना रस्त्यार तो क्रॉस करता दिसता, म्हटल्यार सायडीन कुळागर आसा, तो कुळागरान बीन आशिल्लो आसतलो बारीकसो पेटो कसलो तो सांगता तुमकां. आनी दुस्तूच म्हाजी नजर गेली, इतलो बारीक आशिल्लो. आनी जर गाडी बीन गेली जाल्यार तेजी केल्ली पातेरी. सो हांवें फुडें गेलें हांव आनी पळयलो न्हू तेका, जुप्प करून मातशें फुडें गेलें. सो परत हांव रिटर्न येयलें आनी मागीर तेका घेतलो आनी डिकीन घातलो. पळया कितलो बारीक आसा तो, दाखयता. हो पळया गायज, कासवाचो पेटो मेळ्ळा म्हाका बारीकसो, कितलो बारीक आसा पळया. तो कुळागरान आशिल्लो दिसता, तो कुळागरात तो क्रॉस करून रोड क्रॉस करतालो हेंच्याच्या स्कुला कडेन वचपाक. सो हांवें थंय स्टॉप केली गाडी आनी तेका घेतलो. हॅलो हॅलो. सो हेंच्यान सांगलें म्हाका, मम्मा तेका उदकान घालून दवर आं, आपूण येता तेन्ना खेळटलो हांव तेज्या वांगडा. सो आतां तेका हांव बालदेन बीन कितें घालून दवरता, मागीर पळोवया खंय तरी पावपाचो, मागीर तेका उदकान बांयन बीन पळोवया खंय मेळटा थंय. गायज पळया, हांवें कासवा पेटो कित्यान घातलो, क्रेटीन घातला. हो पळया, बोडकी भायर काडली आतां उदकान. पावस ना आनी तेंकाय उदक ना दिसता म्हाका पिवपाक बिवपाक. तो बाबडो उदकाच्या राव उदकाक लागून तो सगळ्याक डर डर कितें म्हणटा तो भटकतालो तो. तेका उदक दिलें आतां, पुरो दिसता इतलेंच. गायज पळया कितलो बारीक तो पेवतो कसो पळया. इतलोसो टायनी आसा, कितलो बारीक आसा दाखय तुमकां, बोटाच्यानी बारीक आसा तो. हे पळया, हे बोटाच्यानी बारीक आसा, इतलो बारीक पेटो आसा तो. ससवाक हांवें क्रेटीन घातलेलो, पूण म्हाका म्हाका सुकूत लागना जाली क्रेटींतलो भायर सरत गा म्हणून. मागीर तेका बालदेन दवरलें आनी हांगा दारा कडेन बालदी दवरल्या. सो आतां पळयता कितें खावपाक, म्हाकाय खबर ना, गुगलाचेर पळयता कासव कितें खाता तो. म्हाकाय मातसो पोशीन कसो दिसता, पोसपाचो मूड येयना म्हाजो, पूण पळोवया. चड करून उदकान सोडटलें, जावचें ना आमचे कडेन, कित्याक ल्हान आसा न्हू तो, खाता जाल्यार पळोवपा जाय पयलीं. आनी अयेंश कितें म्हणटा तो पळयता पयलीं, अयेंशाक जाय काय नाका तोय बीन पळोवपा जाय न्हू. तो स्कुलांतल्यान येतनाच म्हाका विचारतलो कासव कितें गेलो, तेका मातसो भंय घालता. कासव गेलो सांगता, उडी मारल्यान गेलो सांगता, बालदेन घातलेलो तो, मजात करता तेजी वाट लायता. बालदेन घातलें तेका आनी पळयता पळया कसो. उजो भायर पावलो. प्रो लेवल रांदपी जाला हांव आतां. चुलीर रांदता म्हणल्यार पळया, केन्ना चुली न्हू किचनान केन्ना पांय दिवनाशिल्लें मनीस, हांव चुलीर रांदतां. आनी खूब जाणांची इच्छा आसा की गांवान लग्न जालां न्हू, सो तुवें गांवांतले भशेन रावपाचें, गांवांतले भशेन काम करपाचें, अशी म्हणटा अर्दी म्हाका. सो गांवान जी आशिल्ली न्हू, ती आतां दुसरे कडेन गेल्या, ती आतां मॉडर्न कशी भोंवता. तेंकां गांवांतलें आमी असलीं कामां करिना, आमी केन्ना असलीं कामांच करूना, अशी दाखयता सामकी आमी आनी मॉडर्न कशी. आनी आमी जी शहरान अशी रावोन येयल्या, सिटी पळयल्या, ती मनशां आतां हांगा गांवान घर येतयटा, मागीर कुळागरांतलें काम करिना हांव इतलें. केन्नाय सुपार बीन चुकोन बेश्टें, मागीर शिपणें बीन तें ट्राय केलां हांवें बेश्टें. खरें बेश्टें तुमकां बेश्टें सांगना हांव अशें करता तशें करता म्हणून, जस्ट पूण शेण सुद्दां काडटा हांव पळया. सो गांवांतले आतां पद्दती हांव शिकता इल्ल्यो इल्ल्यो, पूण इतलें म्हाका गांवठी जावपाचें ना, तेंवूय सांगता. हांव जस्ट फन म्हणून काम करता. आनी म्हाका रांदपाक सुद्दां म्हाका अशें चुलीर बीन म्हाका चुलीन पयलीं उजो बीन पेटोवपाक म्हाका आवडटा. सो तें काम करता हांव आनी रांदता. आतां तें किचनांतलें काम म्हाजें सोंपचेंच ना. आनी आयज अयेंशाक आसा 11 सुटपाचें आसा, ग्रुपान मेसेज घातलेली 11 सुट्टली म्हणून. सो आतां 10 जाल्लीं आसा सद्या, आनी आतां हांव ड्रमस्टीक भाजी करपाची आसा. सो सगळें चिरून बिरून दवरलां, तें काम करतलें आनी मागीर अयेंशाक हाडपा वयतलें. आनी अयेंशाची आयज मातशी हें करुया, मजा करुया, मिन्स पळोवया कितें करता तो, रिएक्शन पळोवया अयेंशाचें. सो गायज अयेंशाची वॉटर बॉटल पळया, जी तेका काकीन घेवन दिल्या बर्थडे गिफ्ट. तितून उदक भरलां आनी अशी गाडी सुद्दां चलोवपाक मेळटा, टायर आसा एका, आनी चलता सुद्दां टायर. पळया काय बरें.
सो ही तो घरा कडेन यूज करता बॉटल आनी स्कुलान दुसरी व्हरता. ही पळया अयांशा घालपाक फक्त 10 मिनटां उरल्या आनी रेडी जालें हांव. आनी कितें एक आयडिया केल्या हांवें. क्रेट हांवें थंय दवरून खोपीन दवरलें भितर. सो क्रेटींतलो हांवें काडून ताका बालदेन शिफ्ट केला आनी बालदेंतलो आतां टॉयलेटीन हाडून थंय वॉशरुमान दवरला सायडीन. आनी अयांशा ताका सांगता तो आतां वयतनाच विचारता म्हाका मम्मा कासो कितें करता काय म्हणून. सो आसा म्हणून सांगता ताका क्रेटीन आसा सांगता आनी बेश्टें व्हरता थंय क्रेटीन. मागीर तो सोदतलो क्रेटीन मागीर पळोवया तेजें रिएक्शन. मागीर ताका सांगता गेलो दिसता म्हणून तो उडी मारून गेला आसतलो म्हणटा कितें म्हणटा पळोवया. मागीर ताका तो सांगपाचो आसा म्हणून. कितें खावयतलो कासवा? कितें खावयतलो? किशी केलें स्कुलान? किशी केले? असो वडयलो ते ताका उदकान घातला. बॅग काड मरे बॅग काड रे. शी अरे बॅग काड रे. आयज अयांशाले स्कुलान कितें आशिल्लें रे? ह्यो गाडयेंतल्यान क्रेटीन आसपो भितर. क्रेट दवरली ती. हय भितर मान्य न्हांवता थंय. न्हांवता थंय रे. हय त्या ड्रमा घाल ताका. आसा? क्रेटीन घातल्या मरे हांवें. ना? अरे देवा गेलो रे तो उडी मारून. अरे रे सोद पळोवया खंय मेळटा जाल्यार. गेलो तो उडोन खंय तरी. आसूं यो आतां मेळटा. आतां कितें करूया आतां क्रेटीन घातलें मरे ते उदकान त्या. हांव खंय जाणा तूं वयतलो म्हणून. विसरलें हांव. आतां म्हणलें आसतलो. कितें करूया आतां? सोद. सोदुनी मातसो वाट लावया हेच्या ती. आतां यो तो आतां मेळना तो खंय गेलो म्हणून देव जाणा. रानां गेलो आसतो खंय. वोदोळ पळयला हांवें आतां कोणें पळयलो परतो. यो आतां. ना पळोवया भितर आसतलें. खंय भितर आसतलो? तो लिपपा सोदतालो ताका हे धापलें लावप न्हू. धापलें हांव जाणा आतां उडी मारून वयतलो म्हणून. उडी मारपाक वयता तो उडी मारून. कितें करूया आतां यो पळोवन यो. पळोवन दवरलें गेलो आतां कशें कळटलें म्हाका खंय गेलो तो. यो आतां भितर यो. गेलो आसतो तो रानां. येतलो परत. पळोवया येता जाल्यार. दे बाबूक दाखयता. आसूं आतां कासो आसा हांगा. कासो दाखय बाबू. आवाज करता पळय रडटा. आसूं रे ताका वगीर राव मातसो. तूं लाय चल तूं लाय. पांय दुखले तेजे. घातलो तो वॉट्सॅपार घातलो तो. पळयता पळय कसो. खंयच्या वचपा तें कळोन ताका. तेका ग्रीनरी ग्रीनरी हिबिस्कस खाता म्हणून दिला. तेच पळयल्लें हिबिस्कस खाता म्हणून. आनी ग्रीन व्हेजिटेबल्स आनी रोज पेटल्स. ना दिसता.
अरे खा मरे ये खा मरे ये त्यांची कंटिन्यू त्यांची लाईफ ये गायज नेक्स्ट डे आणि काल आम्ही मागे व्हिडिओ शूटच करू ना आणि आज असं सॅटर्डे आयच्या हॉलिडे आत्ता उठला अयशाने आवड उठले वॉकिंग बीन वचून येयले आणि आता अयश सकाळ फुडें कासवाक घेवन येईल सो आमी चिंतता कितें कासवाचें नांव दवरपाचें तें अजून हांवें चिंतूना बरें अशें नांव सोदता मागीर सांगता तुमकां कितें नांव दवरता तें हांव उक्तान उडयलें हॅलो कासो ताका मातशी भायर तोंडाक खेळपाक धाडूं जाय ताका गवतांक खावनी कितें ताका मागीर खावपाक कितें हाडूं जाय सो गायज फायनली इतले सर्च करून लास्ट हांवें एक नांव जें आसा डिसायड केल्लें आसा कासवाक सो तें हांव तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान सांगता कितें नांव दवरलां तें आनी आयचो व्लॉग इतलें आळशी जालें हांवें सो आयचो व्लॉग जो आसा आयज हांगाच एंड करता मेळ्ळा नेक्स्ट व्लॉगान आतां नेक्स्ट व्लॉगान तुमकां आमचो कासव दिश्टी पडटलो चडसो आनी हांवें सांगता आयज स्कुलान वचना खंय पूण ताका खबर ना आयज सो कळ्ळें न्हू तुमकां सो हांव कितें करता खबर आसा जेन्ना सॅटर्डे संडे येता ताका काय खबर आसना सॅटर्डे संडे म्हळ्यार कितें सुटी आसता काय कितें म्हणून सो तो म्हाका म्हणटा एके फावटी मम्मा आयज हांव स्कुलान वचना सो हांव म्हणटा वचना बरें आसूं नाका आयज वचूं नाका बट एक्चुअली कितें आसता त्या दिसा हॉलिडे आसता पूण ताका खबर ना न्हू सो मागीर दुसरी संडे येता परत ताका तो म्हाका विचारता मम्मा आयजूय वचना म्हाका वाज येता सो हांव ताका म्हणटा बरें आयजूय वचूं नाका पूण फाल्यांच्यान चल आं सो ताकाय मातशें बरें दिसता तशें म्हणटकीर सुटी दिलें म्हणून आपल्याक सो अशें करून ताका पिश्यां काडटा सो बाय बाय मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान